म्हजें नाव प्रतिमा प्रकाश प्रभुगांवकर अलायस प्रतिमा प्रसाद प्रभुदेसाई। हांव सरकारी प्राथमीक विद्यालय म्हालवाडा पेंगीण हांगा शिकयतां। हांव गेल्या 16 वर्सांसावन विद्यादानाचें काम करतां। जेन्ना हांव म्हालवाडा शाळेंत रुजू जालें तेन्ना भुरग्यांची पटसंख्या खूब कमी आशिल्ली। भुरग्यांची पटसंख्या वाडोवप खूब गरजेचें आशिल्लें। ताका लागून हांवें वेगवेगळे उपक्रम शाळेंत राबयले। पालकांक आनी गांवांतल्या लोकांक म्हाज्या बरोबर हाडून वेगवेगळे कार्यक्रम बसयले आनी ताजे लागून भुरग्यांची पटसंख्या वाडपाक खूब मदत जाली। मागीर बाकीच्या वाड्या वयल्यान खुबशीं भुरग्यां म्हज्या शाळेंत येवपाक सोदतालीं, पूण तांकां वाहतुकीचें साधन कांयच नाशिल्ल्या कारणान हांवें म्हज्या घोवाच्या मदतीन गेले 6 वर्सां सावन भुरग्यांक हाडपाचें शाळेंत हाडपाचें पावल करत आसा। अशे तरेन म्हज्या शाळेची पटसंख्या वाडली। वेगवेगळे शाळेंत हांवें उपक्रम राबयले, जशे पयलीं पालक मिटिंगेक ना खंयच्या कार्यक्रमाक येवपाक सोदनाशिल्ले, ताच्या लागून हांवें मिस्टर एंड मिसेस म्हालवाडा हो उपक्रम राबयलो। जो पालक दोगी जाण सगळ्यात जास्त मिटिंगेक येतली आनी कार्यक्रमाक भाग घेतली तांकां हो पुरस्कार मेळटलो आनी प्रत्येक वर्साक गॅदरिंगाच्या दिसाक तांकां मिस्टर एंड मिसेस म्हालवाडा पुरस्कार दिलो वतलो अशें सांगलें। ताच्या लागून सगळे पालक येवपाक लागले आनी बरे कार्यक्रम शाळेंत घडपाक लागले। हाची दखल मिनिस्ट्री ऑफ ह्युमन रिसोर्स एंड डेव्हलपमेंट हांणी घेतली। तांकां म्हजी ही आयडिया खूब आवडली आनी 2019 म्हाका बेस्ट इनोवेटीव टीचर हो पुरस्कार दिल्ली हांगा फावो जालो। मागीर हांवें वेगवेगळे शाळेंत उपक्रम राबयले, जशे हायस्कुलाक सायन्स डे साजरो करतात तशें हांवें प्राथमीक शाळेंत सायन्स डे साजरो केलो। भुरग्यांक वेगवेगळे माध्यमांतल्यान शिकोवपाक लागले, प्रत्येक तांकां प्रॅक्टिकल नॉलेज दिवपाक लागून त्या गांवांत व्हरून त्या जाग्यार व्हरून शेतांत व्हरून देवळां, पोस्ट ऑफीस, बँक, नुस्त्या मार्केट तशेंच भाजी मार्केटाक व्हरून तांकां तो धड्या संबंदीत तांकां ज्ञान दिलें। अशे तरेन हांव भुरग्यांक शिकोवपाक लागलें। मागीर स्ट्रीट प्ले बसोवपाक लागलें, स्वच्छतेची स्ट्रीट प्ले बसयली आनी वेगवेगळे जाग्याचे भुरग्यांक व्हरून तांकां प्रेजेंट करपाक लायलें। अशे तरेन हांवें खुबशे उपक्रम केले आनी ताची खूब कडेन म्हजी दखल घेतली। खुबशीं म्हाका फेलिसिटेशन वेगवेगळ्या संस्थांनी म्हजें केलें। ताजे लागून म्हजी शाळा जी सरकारी शाळा आसा ती सुदारपाक आनी तातूंत खूब भुरग्यांक येवपाक पटसंख्या वाडपाक आनी भुरग्यांक एक बरें नागरीक बनोवपाक म्हाका खूब मदत जाली। हातूंत म्हाका पालकान, गांवांतल्या लोकान तशेंच म्हज्या भुरग्याच्या आनी म्हज्या सहकारी शिक्षकाचे म्हाका खूब लाभ मेळिल्लो आसा। ह्या म्हज्या कामाची दखल ADI काणकोण हांणी घेतली आनी ताणें म्हाका प्रोत्साहीत केलें की तूं ह्या पुरस्कारा खातीर नॉमिनेशन फायल कर म्हणून। आनी डायरेक्टर ऑफ एज्युकेशन आनी गोवा सरकारान म्हजी दखल घेतली आनी ह्या वर्सा म्हाका CM वसिश्ठ गुरू पुरस्कार फावो जाल्लो आसा। ताचे लागून हांव सगळ्यांचे खूब आभारी आसा। धन्यवाद।